वायडोंगर म्हटल्यार हे सगळे डोंगर असे आमकां दिसतात, पूण खरे ह्या वायडोंगराचे डोंगर जे आसात ते वयरसून शोभीक दिसतात, वयरसून जागा ही घट दिसता, पूण भितून ही सगळी शेड आसा. कारण आमच्या ल्हानपणा आमी पळयत येयला की कितकीशीच पेडणे तालुक्यांतली वायडोंगरा वयली शेड व्हरान आपली घरां रंगयताली. हो एक ताका प्रूफ आसा. ह्या वायडोंगराच्या लोकांचेर जो प्रसंग येयला तिजो इतको वायट इफेक्ट आसा. एक तर हांगा खुबशे जाणां शेतकारांनी सांगलेलें आसा आमकां की तेजे शेताचेर कसो इफेक्ट जाता. शेताचेर इफेक्ट जाता तो तितकोच हो वायडोंगरार जी घरां आसात त्या घरांचेरय इफेक्ट जाता. हे ऑफिसरांनी सिरियसली घेवपाक जाय. तांकां हे आमी पटोवन दिवपाक जाय की हे सिच्युएशन ते रेंव काडटात, कोणाच्या पोटाचो प्रश्न ना. हो प्रश्न आसा आमच्या पारशे गांवांत जी वायडोंगर म्हणून आसा तो वायडोंगर राखपाची. हे न्हंयन प्रचंड प्रमाणात ही रेती काढली वयता आणि त्यामुळे हो जो वायडोंगराचो उंच भाग जो आसा आणि त्याच्या पायथ्याची ही जी घरां लोकांची आसा, लोकवस्ती आसा, ही पूर्णपणे ह्या पाण्यान विसर्जित जाली वयतली. आज जवळजवळ 5 वर्सां जाली आम्ही ह्या गोष्टीक झगडत आसा. 5 वर्सां पयलीं एक तेंच्यांनी एक झोन मार्क केल्लो. ती जी आमची भाड आसा ही तुमकां दिसता भाड, तो झोन मार्क केल्लो तेंच्यांनी. आणि आमची जी कमिटी आसा जावं पलतडची कमिटी आसा तेन्ना जेन्ना हांव पयलीं पंच मेंबर आसलो तेन्ना आमी थंयसर एक मोठें आंदोलन केलें आनी तो झोन खंय तरी आमी बंद केलो. त्याच्या नंतर कितें जालें की परत खंय तरी रेंव काडपाक स्टार्ट केली. रेंव काडून आतां प्रॉब्लम असो जाला की आमचो जो कोसळटा वायडोंगर आणि एके सायडीन जी शेती आसा, जी कामुल्ली जी शेती आतां वागाळे 100% शेती केली गेली वयता. आणि हो प्रॉब्लेम इतको गंभीर आसा की फाटल्यासान रेंव काडपाक लागली. आमचो जो नितीन मालदार आसा त्यांच्या घरा कडेन अशी लँडस्लायडींग जाली, अक्षरशः जी वयली जी शेड आसा ती सगळी रस्त्यार येयली. आणि आमी ऑलरेडी गव्हर्मेंटाक सांगलेलें आसा, आमी ऑलरेडी लेटर्स केल्ले आसा, सगळ्या जे डिपार्टमेंट जे कन्सर्न डिपार्टमेंटाक लेटर केल्लेले आसा की आमचो हो प्रॉब्लेम आसा, ह्या प्रॉब्लेमाचो आमकां सोल्युशन जाय. आमी जे जमले ते फक्त ते लेटरान हे दिवपाक जमूंक ना. आमी तांकां एक शिटकोवणी दिवपाक सोदता की आयज जी गोष्ट तुमी जी करता ती बंद करात, ना जाल्यार हेच्या फुडें खर आंदोलन जातलें ही तांकां हांव शिटकोवणी दिता. कारण हांव त्या मिटिंगेक आसलो म्हणून आमी कोस्टल बोर्डाचेर गेल्यो आनी पियाक मेळ्ळे वचून पियान आमच्या घेतल्यान म्हणालो आपूण हँडल करता, डन म्हणून लागलो आनी आमकां आश्वासन दिलें आपूण तें हें करता म्हणून. आनी रातच्या 11 वरांचेर आमच्या सेक्रेटरी शरद गाड हा ताका फोन केलो, आपूण म्हाका फाल्यां पळोवपाक येता. एरिया आमी दाखयली, हे कोसळ्ळा ते दाखयले आनी आमी शेताक लागून आमचे 2 किलोमिटर बांद आसा हो, ताका लागून आमी झडटा. आपूण म्हणालो बोट तुज्या घरा खाला दवरता. तांकां म्हणलो बसांक 2 खुर्च्यो दी आनी कितें हें दी म्हणून लागलो. बरें म्हणलें, हांव डन म्हणलें, हांव दिता म्हणलें. हांवें आश्वासन दिलें ताका. ते रातीक 7 तारखेक 6 व्हडयो येवन हांगा रेंव काडूंक लागली. खायल्यो व्हडयो 15-15 मिटराच्यो व्हडयो अशें करून आमकां ते फसयतात. पूण आतां आमी खंय वगी रावपाचें. ह्या शापोरा नदीचेर जी काय रेती व्हरतात आपला पोट भरण्या खातीर तुम्ही भरा पोटा आमी तुमकां ना म्हणा न्हू, पण तुम्ही गव्हर्मेंटा कडल्यान काहीतरी तुमकां तुमची मर्यादा जी खंयच्या खंय लागलेली आसा ती बघा आनी करा. जाणटे बघून आयज हो प्रकार 2004 पासून चालू असलो, मदींचो बंद असलो, परत तुम्ही हो सुरू केल्यात आणि आमचे जाणटे अक्षरशः दोळ्यांनी दुकां हाडटात. कारण हे आता थंय बघशात जर तुम्ही जाल्यार ही झाडां कोसळान पडलेली आसा. हय एक मान म्हणटात तशी भितर गेल्लेली आसा, हय खोलाय दाटलेली आसा, लोकांच्या जिविताक धोको आसा आणि तो धोको ह्या रेंव काडटात तेंच्यांनी तयार केल्लो आसा. The voice for coin.